फादर आयज हांगासर फिश मास जाल्ले आहा, कितें सांगचें दिसता तुमकां? हांव फादर रुसारियो ओलिवेरा, कॅनन रुसारियो ओलिवेरा ह्या काथेद्रलाचो पादविगार. तुमकां सगळ्यांक कार्म सायबिणीची परब खुशाल बरी परब आवडयता. बेसांवांनी बोललेली परब आवडयता. आयज ही कार्म सायबिणीची परब ह्या कपेलांत आमी समोरबल्या वर्सान वरोस ह्याच कपेलांत ती आमी समोरबता. कित्याक हें कपेल कार्म सायबिणीच्या मानाक भिटयलोलें कपेल. हें कपेल आदी आर्च बिस्प गोंयचो आर्च बिस्पाचें कपेल तें. कित्याक हे वाटेन आर्च बिस्पाची पॅलेस आसा, ताचें घर आसा. थंयसर गोंयचो आर्च बिस्प रावतालो आनी हांगा मीस भेटयतालो. ही परब आमी वर्सान वरोस हांगा करता, कित्याक हें कार्म सायबिणीचें कपेल देखून. आयज ह्या अंदूच्या वर्साक आमकां हे परबेक मेन सेलेब्रंट आसलो तो रेवरंड फादर जुझे रेमेदीस फेर्नांदीस, आमचे गोंयचो महाधर्म प्रांताचो विकार जनरल आसलो आतांत मेरेन. 21 वर्सां ताणें विकार जनरलपण आपली झुट्टी चलयल्या. ताणें आयज ही परब समोरबल्या, ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनीक सगळ्यांक जे परबेक हाजीर आसलेल्यांक आनीक हे परबेक हांगासर येवंक जावंक नासलेल्यांक सगळ्यांक तुमकां आमी सायबिणीची बरी परब आवडयता. सायबीण कार्म सायबिणीची परबेंत आमी बेतिना ब्लेस करता. बेतिना आशिर्वादीत करून आमच्या गोळ्यान घालता आनीक सायबीण मांयची मुजत, सायबीण मांयचें प्रोटेक्शन मागता. हें सायबिणीचें देवस्थान वाडोवंक आनीक सायबिणीची भोगती चडोवंक आमी वावुरता. बेतीन घालता ती एक खुणां सायबीण मांयच्या आंगवस्त्राची, पूण खरें म्हळ्यार आमी जेजूचें पवित्र आंगवस्त्र घालता, पवित्रपणाचें आंगवस्त्र घालता, जेजूचो पाटलाव करता आनी निर्मळ जिवीत जिवंक सायबीण मांयचे भाशेन वावुरता. तर तुमकां सगळ्यांक असल्याच मनान ही बेतिना ब्लेस केलेली बेतिना तुमी व्हरची आनी घालची म्हूण आनीक सायबीण मांयची भोगतीन जेजू वाडून जेजूचो पाटलाव करचो म्हूण आवडयता. थँक्यू फादर.